कार्मेल किरण चॅनलाच्या सर विक्षकांक म्हजो प्रणाम. गेल्या त्या एपिसोडांत सुसायड जीवघात ह्या विशयांत आमी मस्त जाणा जाल्या. डॉक्टर कॅरोलिन तिणें आमकां जायती माहिती दिल्ली आसा आनी आदलो तो एपिसोड आमी हांगासर मुंदरसून व्हरता आनी आज मुंदरसून व्हरच्याक परत आमचे सोय आसा डॉक्टर कॅरोलिन डिसोजा. डॉक्टर, तुमकां ह्या कार्यक्रमाक माया मोगाचो स्वागत. विक्षकानो, चिंत्या एका घरांत भुरग्यांचो बापूय येगी या आवय येगी सुसायड केला म्हूण चिंत्या, आनी तशें सुसायड केल्ली जायते दाखले आमच्या समाजांत आसात. आतां त्या बापायन सुसायड केला जाल्यार ताका फाटल्यान एक कारण आसतलें, या आवयन एक सुसायड केला जाल्यार ताच्या फाटल्यान खाले ना खाले एक कारण आसतलें. पूण मुखार कितें जाता की म्हळ्यार तांचो पूत एक काजाराच्या प्रायेक पावतना या धूव एका काजाराच्या प्रायेक पावतना थंयसर सैरीक सोदचे प्रयत्न जाता. पूण जायते कडेन थंयसर सैरीको लागनात, म्हणजे त्या चेडक्याक चेडून दिवंक सक्कड म्हणना तोणी वचपानात, या त्या तें चेडूं आनेका घरा हाडूंक वचपानात, परत्या सक्कड न्ही तोडीन जाना. कारण कालेंगी म्हळ्यार ताच्या बापायन सुसायड केला पळय, ताच्या आवयन सुसायड केला पळय. पूण ताणें सुसायड केल्ल्याक आतां कोणाक शिक्षा? सो ह्या विशयांत डॉक्टर तुमी कितें सांगूंक शकतात? होय, आणि आमी एकल्यान प्रॉब्लेम जाला म्हणटाना दुसरीं तशींच करतात म्हणून आमी सांगूंक जायना. आतां हांवें म्हळें लोडिंग आसा म्हणून, ओके, कुटुंबांत एकल्या मनशाक समस्या आसल्यार आनीक येवंक चान्स आसा. ताजो अर्थ काय न्ही, चान्स आसा म्हणटाना येतात म्हणून खचित ना न्ही. सो मस्तपटी हांवें पळयलां म्हजे भशेन येताना म्हणटात म्हाका दुवेक सैरीक येता मेळना, कोणी काज जावं आयकना, मस्त शिकलां तें. थोडीं जाणां म्हणटा आमी मस्त दुबळ्यांची दुबळें कुटा, पूण म्हज्या भुरग्यांक बरें हांवें शिकयलां आनी बरें दिलां तांकां जबाबदारी आसा. पूण कोणी ताका व्हरून आयकना. कित्याक म्हज्या न्हवऱ्यान सुसायड केलां, वायन उडयल्लो तो. आतां सगळीं म्हणटात तें तशें करीत की म्हणून. सो देखून एकल्यान कुटुंबांत कालें जालां म्हणटाना भुरगीं तशीं जातात म्हणून जावन नजो. कित्याक आमी इनडायरेक्टली कालें करता त्या भुरग्याक आमी बेजारायक आनी सकाळीं तें करूंक ना जाल्यार आमच्या करच्या रितीन ती करूंक चान्स प्रभाव पडटा. सो देखून आमी म्हणचे आमी आमचो दृश्टीकोन चेंज करूंक आसा. आमी चिंतचे न्ही की एकल्यान जालां दुसऱ्यान तशें जाता म्हणून. फॉर एग्जाम्पल हांव एक एग्जाम्पल दिता. थोडे फावटी एकले भुरगे एकले स्त्री आसता तेंकां जाता एकलो सावळो आसता चेडो. आतां म्हणटात एक कडेन भुरगें सावळें जावंक पुरो जल्माताना. ताजो अर्थ काय सावळें जातात की ना जावंक पुरो, पूण तें बाळें जाताना भुरगें गोरें जाल्यार खंय संतोश. कित्याक म्हणल्यार ताका एक मोतीन आसता की जावंक पुरो म्हणून. डजंट मीन दॅट तो जातातच म्हणून. सो एक कुटुंबांत खंय म्हणी बेजाराची संगत घडले जाल्यार तांकां आमी तें हायलायट करचें न्ही. त्या मनशांक कळंकीत रितीन पळोवचें न्ही, वा ताणें कश्टिलें म्हणना, बायलेन अशें केलें जावंक पुरो, घोवान अशें केलें जावंक पुरो, तांणी पुरो ताका खेलां, तांणी अशें केलां म्हणून आमी तांकां मागीर उलोवचें न्ही. कित्याक ते कुटुंबाक ऑलरेडी बेजार आसा, तांकां वस्तू आनी कश्ट सोंसल्यात आनी तांकां कश्ट सोंसनातल्या भशेन आमच्या हातांत आसा. सो आमी काजाराक वेता, सैरीकाक वेता, पळयता कुटाम पळोवचें, गूण पळोवचें आनी तांचे दोगांयचे मदें कंपॅटेबिलिटी कशी आसात उलयतना, तांचें उलोवणें, तांचें हें कुटुंब मायपास पळोवन, देव हें कशें पळोवन, देवास्पण पळोवन आमी मुखार वचचें. सोडून तांचें आदलें आनी फाटलें आनी तांच्या आस्तींत कालें आसा आनी कोणें कालें केलां तें जाग्याचें नेबरां कडेन विचारन आमी चड माहेत जोडची बरें न्ही. कित्याक हांगची मनशां कितलें तांचे कडेन कुटुंबा कडेन बरें आनी प्रस्तुत आमी माध्यमाचेर पळयता, पत्र आनी वाचता. ताणें थंय सुसायड केलो, हल्ली आत्महत्या माडल्यात, इल्ली आत्महत्या माडल्यात, अशें पुरा आमकां दिसपडटा म्हणल्यार बरी माध्यमांनी पत्रांनी आमकां वाचूंक मेळटा, पळोवंक मेळटा. आतां दिसपडटा हें सुसायड केलें, सुसायड जालें म्हणलें विक्षक पळयतात आनी तातूंत विशेश करून भुरगीं बरा पळयतात. सो हो प्रभाव हें दिसपडटें जीवघाताचें आयकतना पळयतना हो भुरग्यांचेर असो प्रभाव पडना? ऑफकोर्स. आतां तुमी कोरोनाचे विशयी पळया आमी कितलो नेगेटीव प्रभाव पडला आमच्या भारत देशांत. कित्याक म्हळ्यार क्रिकेटाचे स्कोर घाल्ले बरी, हर एका माध्यमान स्कोर घालचे आसतात, इतले इतलो गेलो म्हणून.
सो तशेंच सुसायड एकल्यान केलें म्हणची कोणी एक काले म्हणी एक रितीन केलें मुस्तू लोक करता हांवें सांगचें जाल्यार आमच्या देशांत हर एक मिनिटांत 4 जाणां सुसायड करतात हर एका मिनिटाक 4 जाणां सुसायड करतात सो चिंता कितले जाणां मरतात आमकां गोत कळीत ना पूण कोणी उद्यमी जावं दी कोणी एक फामाद मनीस जावं दी फिल्म स्टार जावं दी तांचे विशयी तांणी घालची रीत माध्यमांनी एक जाय तितले न्ही वा जाय जे की सड कितले गरज आवडले की सड रितीन दाखयतात दर्शितात पूण काय जाता तो आदले फाटी आमच्या आदल्या वर्सात ह्याच टायमार म्हाका दिसता एका उद्यमीन नेत्रावती न्हंयांत वचून उडयलो ताचे उपरांत एक 7-8 लोकांनी फटाफट सो काय जाता ते एक स्टिम्युलेशन ताणें केलें हांवें तशें तें तसून हांव मरता तोच जागो म्हाका जाय मरूंक आतां एक कोण एकली स्त्री म्हणटा थंय 5 जाणां म्हाका ती चिन्न आयली तो मेलो न्ही ताका कश्ट आसले न्ही पयशे आसून तो मेलो न्ही म्हाका काही ना म्हणजे पुरो बरबाद जाला ह्या कोरोना दरम्यान देखून हांवें म्हजें 2 व्हिलर काडून हांव उरता सो अशी चिन्नां म्हाका बगलीं सो थंय अशें जालें की ताका कश्ट आयले खंय सो देखून माध्यमांनी कालें गरजेचें रिस्पॉन्सिबल रिपोर्टींग म्हणून तांचें एक तांकां आसा शिकोवंक रिस्पॉन्सिबल रिपोर्टींग म्हणून कितलें गरज आसा तें दाखोवचें आमी पोस्टमॉर्टम माध्यमांनी पोस्टमॉर्टमूय करतात कित्याक जावंक पुरो एकलो मनशान सुसायड केलें ताणें अशें केलें आसतलें ताणें ताचे धर्मान केलें जावंक पुरो ताका कश्ट आसलें ताणें आनी कश्ट दिलें ताणें कश्ट दिलें देखून तो असो मेलो पुरा इतल्या मिनिटान अशें केलें असो हग्गा काण गेलो ताका दुकानांतल्या भशेन ताणें अशें केलें सो रिपोर्टींग मायन्यूट डिटेल्स नॉट रिक्वायर्ड म्हणचे आनी तेंच दाखोवची गरज ना ह्या हप्त्यांत एक सेलिब्रिटी मेलो सुसायड ताणें जालें कालें जालें आज नुसो ताजे अपडेट्स येवन आसात एका काल्यार डॉक्टर म्हाका पोस्टमॉर्टम करताले इतलें जायनातलें आजकाल माध्यमांनी पोस्टमॉर्टम करचें चड जावन आसा कालें कशें जालें जावंक पुरो ताणें सोडलें जावंक पुरो अशें सो लोकांच्या मायंडांत आमी अननेसेसरी कालें म्हणटा ताका खावोवचें गरज ना अननेसेसरी तें खावोवचें ताजे धर्मान जावंक पुरो सो कालें जालां ताका मात बत्तू ताजी परिस्थिती ताका मात कळीत आसा आमी ताजे विशयी चड हायलायट करचें फेलियर जालो खंय तो हें जालो तेन्ना भुरग्यांच्या मतीन घालें येता ओके फेलियर जाल्लो मनीस इतलो व्हडलो उद्यमी इतलो व्हडलो इतलो प्रसिद्ध मनीस ताणें केलें सो हांव कांय न्ही सो हांवें करीत अशें जाता सो देखून आमी समजूनचें तुमची चॅनलां तुमचे हें करा लोकय पळयतात सामान्य लोक पळयतात तांची परिस्थिती तांची मनस्थिती कशी आमकां गुर्तू ना आमकां कळीत ना तो चंचल जावंक पुरो नुस्तें सॉफ्ट जावंक पुरो इमोशनल जावंक पुरो सो आमी घालतना आमचे हेडलायन्स आमचे फ्लॅश न्यूज ब्रेकींग न्यूज आमी इल्ले एक हळू घालचें नुस्तें फ्लॅश करून घालची गरज ना आनी फ्रंट पेजार घालचें तें सूख कित्याक तें गरजेचे विशय न्ही एकल्या मनशान कमीट केलें म्हणून तो गेलो आमच्या मदें जावन ताजे विशयी चड ताजे माहिती दिवची गरज ना ताका हायलायट करची गरज ना सुसायड शूड नॉट बी हायलायटेड तेंच म्हळ्यार आतां थोडे फावटी विशय तो ल्हान जाल्यार व्हडलो करून घालता आसतना म्हळ्यार ते लोकांक एट्रॅक्ट करूंक ही जाता मागीर थोड्यांक एक तांकां क्युरियोसिटी म्हळ्यार आतां तो कसो मेलो म्हणून ते फुल्ल ताचे तो आसतना तितलें म्हत्वाचो कोणाक गुंतूच ना फॉर एग्जाम्पल कॉफी डे आमकां वताले ओनर कोण ताजें कुटुंब कशें भुरगीं कोण ताजी आस्त कितली कोणाक गरज ना ती आतां तो मेला उपरांत पुरो पब्लिसिटी गरज ना आसा ना नुस्तें म्हत्व दिवची संगती आसात आमच्या इंडिया भारतांत जिल्ल्यांत ताका म्हत्व दिवया त्या मनशान बेजारायन जालें आमी एक काय म्हणटात अवेरनेस आमी करया डाक्टरांनीच करचे आनी लिडरांनीच करचे पॉलिटिशियनांत करचे सोशल वर्करांनी करचे म्हणून आमी राखचें न्ही आमचे जावन आमी कालें करी येता कशें आमी रावयता कशें आमी आडवरले तें आमी करी आमी दुसऱ्यांनी राखचें तांणी करून दिता आमी करचें नाका म्हणून राखचें न्ही सो आमचे शेजारा आमच्या घरा कोणायकी बेजार आसा कोणायकी अशें चिंतना येतात म्हणटा हांव मरता ताका आमी तूं सोड रे कांय करनाय तूं म्हणचें मात तुवें जाय जाल्यार मोर आमी तशें म्हणचें न्ही तो काताच्या मदीं अशें चिन्ना येता पळय हांव करून दाखयता तो म्हाका ससार करता हांव करून दाखयता कोणाक लुकसाण तें आमी चिंतचें देखून दया करून आमी हाचे विशयी चड आमी चिंता करया नियाळया आनी फाटीं घालचें नाका खंयचेंय आसलें तुर्त जावन करचें कित्याक हांवें पळयलां
शुगर असल्यार म्हणजे हात घालून हांवें रोखडे अशें टॉक्सांनी वेचे इगर्जेनी आपयतात मस्त लोक जमा आसता कोणाक बीपी आसा म्हळ्यार मस्त साबार लोक हात वयर घालून बारीक हेम्मे तांकां सांगूंक बीपी आसा शुगर आसा म्हणून हेम्मे सांगचे कितले लोक डॉक्टरा कशें येतात मनोरोग तज्ञ कशें येतात म्हळ्यार फाटल्या वाटेन लिपोवन आनी सांगता थोडे फोन कर डॉक्टर तुमचे टॉक बरें आसलें म्हाका सांगूंक जावना तें उबे रावन सांगना सामका कळटा न्ही देखून मागीर कालें चिंतीत म्हणून हांवें तुमकां फोनार हांवें शाबासकी दिवची आसता सो आमी कित्याक लिपोवची गजाल मोत म्हणल्यार मस्त इम्पॉर्टंट सगळ्यांक वता मोत बरी आसल्यार आमचे बॉडीत आमचे अंग विश्वे बरे असतात आमचे ब्रेन म्हणटा आमची मोत एक USB आसले माइंड एंड बॉडी ऑलवेज कनेक्शन माइंड बरी आसता बॉडी बरी आसता म्हणजे माइंडाक म्हाका उल्हास भोगल्यार म्हणजे बॉडीक उल्हास भोगता माइंडान बेजारी असल्यार बॉडी एक काम करना सो दोन्ही कनेक्शन आसा इंजिन आनी कार आसले भशेन इंजिन चलना जाल्यार गाडी चलना सो आमी ताका प्रमुखता दिवची आमी तेजे थंय आमी चड आमकां कितलें गोत्ता आमकां गुगलार वाचून आमी माहीत जोडची न्ही एक डॉक्टरा कशें वेचें सलाह घेवची आसा जाल्यार ताका घेवचे वखद ना जाल्यार जालें खुशी तुका सो सलाह घेवची आनी कोणा कडेन घेवची तें इम्पॉर्टंट आनी खंयचोय डॉक्टर बेश्टेंत कांय वखद दिना आनी कोणाकी आशा ना त्या मनशान वखद घेवचें आनी आमकां जाय काल्यार मानसीक समस्या जाता तितले आमच्या देशांतून आमच्या समाजांतून पयस गेली कित्याक एक मनीस बीपी शुगर असलो मनीस तो सोंसता कुटाम सोंसना पूण जर तर एका कुटुंबांत एका मनशाक मानसीक समस्या आसल्यार सगळ्यांक कुटाम कश्ट जाता ते कुटाम कश्ट जाल्यार तो वाडो कश्ट जाता तो वाडो कश्ट जाल्यार फिरगस कश्ट जाता सो आमी समजोवचें आमचे कितलें बळ आसा तें आमी दाखोवचें त्या कुटुंबाक दाखोवचें त्या मनशाक दाखोवन ताका हेल्प करचें आनी एक डॉक्टर आतां थोडे जाण विपरीत सोरो पियेतात आनी थोडे लेखाचे व्हरते ड्रग्स घेतात आतां ते ड्रग्स घेतल्यांक ड्रग्स मेळनासता तेन्ना या विपरीत सोरो पियेतल्यांक सोरो मेळनासता तेन्ना तशें जाल्यांनी सुसायडाक अटेम्प्ट करची साध्यता आसा म्हणटात हें सत्गी वय आसा कित्याक आतां तो ब्रेनान ताचें रिवॉर्ड मेळटा म्हाका एक आशा येताना म्हाका न्हीद पडनासतना रावल्यार म्हाका इमिडिएटली सोरो पियेचें वा म्हाका एक स्मोक करचें वा म्हाका गांजा काडून घेवचें कॉफ सिरप पियेचें म्हूण आसता हात पांय कंपले कुडले वचून काडून गेले तर मोत समाधान जाता सडनली एक 4-5 दीस मेळना कालेंगी एक विपरीत जाता आंगांत एक तळमळे एक आटाविटे सोंसणी कांयना कोणी बगलेन सपोर्टीव ना जाल्यार कालें करया एक कळी म्हणी उडी या म्हणून मस्त संदर्भ जाल्यात देखून ओके डॉक्टरान म्हळें सोरो सोडल्या तशें सुसायड करूंक प्लॅन आसा ना आमी दिचे तर सोडोवं नजो म्हणजे ना सोरो मेळना जाल्यार सिगरेट मेळना जाल्यार ड्रग्स मेळना जाल्यार ताकाच सूट जावचें ब्रेनाक सूट जावचें जाल्यार मोखतां मेळटात सो ताका सलाह मेळटात सो काल म्हणटा ताका सबस्टिट्यूट म्हणटा सबस्टिट्यूट ड्रग्स ते पाड ते ब्रेनाक आमच्या एक पाड प्रभाव घालता सो आमी दिवचे ड्रग्स जावन आसात सुदीक एक ताका सबस्टिट्यूट सो ताका एक मुलामा भशेन ब्रेनाक एक समाधान दिवचें जालें सो इल्ले दीस ते वखदां दिवन तांचे कडेन उलोवन त्या वखदां जावन तांकां टेपर डावन करून आमी रावचें आसता तर तुमचे लेगीत ड्रग्साक बली जाल्ले या विपरीत सोऱ्याक बली जाल्ले आसा जाल्यार सो तांणी तुमचे जाल्यार आयल्यार चिकित्सा लाभता वय कित्याक मनोतज्ञा कडेन वचचें मनोतज्ञा कशें वचचें थोडे न्ही मनशां आसा हांव सोरो सोडूंक जायना म्हज्या बाबाक सोडूंक जायना मस्त वचून हांव पियेला ते पियेते आसा देखून इल्लें इल्लें उणें उणें करया म्हणून सो उणें उणें करचें वखदां मात्र ड्रग्स खंय नमुनेचे आमाल वस्तू खंयचे नमुनेचे गॅजेट एडिक्शन खंयचे नमुनेचे सेल्फी एडिक्शन जावं पुरो ते आमी सडनली सोडिचें न्हय आसता स्लो सोडचें जाल्ले संदर्भ ना कोणायकी ह्या प्रपंचान स्लो सोडोंक जावना 360 जावन 120 120 जावन 90 90 जावन 60 येवंक जायना सडते आसा जावं पुरो उणें जायना आतां मागीर एक थोड्यांनी अशें म्हणचे आनी आतां एकलो पियोनूच आसलो आतां ताणें सडन सोडल्यार तो फुल्ल विकनेस आनी जाता देखून ताका सद्दां इल्लो इल्लो दिल्यार तो करेक्ट आसता अशें आसता गांवार एक अशें पूण ते आमच्या इंडियांत आमी स्टडी केल्ले पळय प्रमाणे सोशल ड्रिंकींग वा कंट्रोल्ड ड्रिंकींग पॅटर्न म्हणून आमच्या इंडियांत ना कंट्रोल्ड ड्रिंकींग ना तुमी भायल्या गांवांत पळयलां जावं पुरो विदेशांनी पिवची रीत कशी पयलें खातात लोक जेवतात आनी सोकास पियेतात जेवणाचे वट्टुकूच सोरो येता आमच्या देशांत तशें जावं पळय
पहिले घडटात बरं मागीर जेवतात त्या जाल्यार काम जाता ब्रेनाक इमिडिएटली इफेक्ट पडटा लिव्हराक सायड इफेक्ट पडटा आमच्या पोटाक इंटेस्टायन आमचे प्रोस्टेट आमचे पॅनक्रियास पुरा ऑर्गनाक इफेक्ट पडटा कोणाक लाभ आसा सो देखून आमच्या भारत देशांत जीन्स तशें आसा कंट्रोल्ड ड्रिंकींग पॅटर्न ना देखून मुस्तू वर्सां पियेला तुमकां सोडायचे जाल्यार ताक तर कशें आसा घरा दवरनाका हांवें मुस्तू हातू पळयलां रिहॅबिलिटेशन सेंटर थोडे आसात लीगल न्ही ते म्हळ्यार गव्हर्मेंटान हें मेळना घरांनी ते हें करतात मनशांक गायल्या मनशांक आनी घालतात सोडो जेवण तांकां वखद दिनात तांकां फिट्स येतात तांकां सायकोसीस म्हणलें आसता डेलिरियम ट्रेमन दीस रात कळना तांची शुगर लो जाता बीपी चडटा हात पुरो कामतात विड्रॉल सिवियर विड्रॉल जाता थोडे फावटी हार्ट अटॅक जावन मरचें चान्स आसा थोडे कडेन ते सुसायड केल्ले आसात देखून अर्ल्या रिहॅबिलिटेशन सेंटरान दयेकन तुमी घालचें हांव एडवायस दिना ताका गरज आसा वखदांची सबस्टिट्यूट जायचे तांकां फ्लुइड जायचे ड्रिप्स जायचे थायमीन जायचे थायमीन सडनली आंगान तरून येता आनी त्या टायमार जे ब्रेनाक इफेक्ट पडटा ते एक ड्रग पळय ब्रेन सडनली शेक जाता देखून तांकां सबस्टिट्यूट दिवचें आसता सो दयेकन तुमकां रावोंक जाय हांचेतून भायर येवंक जाय कश्ट नात म्हजे सबार पेशंट 12 वर्सां सबार पेशंटांनी सोडलां आतां हांवें ते सोशल वर्कर दुसऱ्या पेशंटांक हाडून येतात ते म्हणटात हांव 12 गेल्यार फ्रेंड आवडटा म्हाका सोरोप पळयल्यार म्हाका कांय जायना म्हाका बिंदास आसा डॉक्टर तुमी दिल्लें वखद 7 वर्सां काण गेली ताजे उपरांत हांवें दवरलां गरज पडल्यार काण घेता पूण आशा म्हणली येवना आमी विधानाय दिता कालें करीची एक सुरपण बगल्यार बार दिसल्यार लायट्स आसतात बारांक सोबीत लायट एट्रॅक्टीव लायट्स परमोड हें पळयतना कालें करचें सांगता हय आनी एक सांगचें जाल्यार आज कोरोनाच्या लॉकडावन टायमार समूह पळोवंक गेल्यार मस्त जाणां थंय मस्त बदलावण जाल्या आतां कोणाक कितें डेली 12 वचून पियो इल्ली संवय आहा जाल्यार तो घरांत येवन पिवंक शिकला आतां कोणाक सद्दां एका हॉटेलांतूच जेवण करची संवय आसली तो घरा येवन जेवंक शिकला मस्त बदलावण जाल्या तर मनशा आमी साध्य आसा एक्झॅक्टली देखून कोरोनाक वा खंयचीय आमी पॅन्डेमीक काली जावं दी परिस्थिती आमच्या जिणेंत आमी पॉझिटीव पळोवचें सो सोरोप पितलो मनीस सोरोप सोडलो पॉझिटीव भायर जेवतलो मनशाक लॉकडावन जालें घरांत रांदूंक शिकलो घरचें जेवण सार कालें भायलें जेवण जायचें कबाब जायचे भायलें नुस्तें जायचें ताका घरचें सार सांबार नुसलें इवन स्पेशली भुरग्यांक पिझ्झा नूडल्स नातले सो परिस्थिती ताका आमी जिवंक शिकची एडॅप्टेबिलिटी देखून आमकां हर एक विशय आमकां सुलभान मेळटात देखून आमकां सुसायड जावंक पुरो जीवघात जावंक पुरो आमी कांयच न्ही म्हाका कांय मेळनातल्यार सेकंड PUC हांव पास जायनातल्यार 99 मेळनातल्यार हांव मरतां हे परिस्थिती आमी खंय जावन शिकल्या आमच्या ल्हानपणांत तुका जायजेत तुवें गरजेत वा हांव करतांच कॉम्पिटिशन एकामेकाक आमी होलिके करचें एकामेकाक हांव तसोच जायचे वा म्हाका तळ्या मनशा भशेन जायचें नाल्यार हांव फेलियर जाल्यार आमच्या मोतीन घालां वा आमी शिकल्या जाल्यार आमी ह्या परिस्थितीन आमी शिकचें ना कोणीय व्हडलो मनीस वा धाकटो मनीस न्ही सुसायड म्हणलें ग्रेस्त गाय दुबळी गाय पळोवन येना कुटाम पळोवन येना म्हजो बाब म्हज्या कुटुंबान पाद्रे आसात माद्री आसात देवास कोण वा कांय देवाक हांव लेखिना हाका हें पळोवन येना मानसीक समस्या आशिल्ल्यांक पयलें तांकां सुसायड येवचे चान्सीस चड मस्तू चंचल मन एका मिनिटाक अशें दुसऱ्या मिनिटाक तशें चंचल स्थिर ना मन तांकां सुसायडाचे चान्स येवचे चड सो तुमकां अशें आसल्या समस्येक तुमी दयेकन वचून माहिती घेवची सल्ला घेवची आनी एक आतां कोरोनाचे सिजन म्हणजेत ओके आतां मस्त जाणांची कामां गेल्यान थोड्यांक कामां आसात आसल्यार आतां थोड्या संस्थांनी 15 दीस काम 15 दीस रजा आनी थोड्यांक फाटल्या 2-3 म्हयन्यांचो थोड्या संस्थांत सांबाळ मेळोंक ना ताका विविध कारणां आसलीत म्हळ्यार तांकां बिजनेस नाल्यार सांबाळ कसो दिवचो ह्या थोड्या संस्थांनी आसूनी थोड्या कामागारांक सांबाळ दिवना जावंक पुरो अशें म्हणटा आसतना जायतीं जाणां म्हजे एक चिंता वस्तू जाणां आतां एका रितीच्या वत्तडांत आसात काम ना पयशे ना सांबाळ ना असल्ल्यांक एक तुमी आज खंयच्या रितीन धैर्य दिवंक आशेतात सो म्हजी मस्त जाणां पेशंट गल्फांत वचून कामां वचून गांवांक आयल्यान आतां गांवांत येवन कालें करचें हांगात आतां परिस्थिती पाड जाल्या अशें म्हणटना सोडाव वचून आतां मतीन ते रेस्पर आसात सो म्हणजे 50% लोक गल्फांत आसात म्हजे पेशंट्स सो फोनाक करते आसतात आनी मस्त सुसायड सडल्यात भायल्या गांवांत खंय सुसायड सडल्यात रिपोर्टींग जायना मुसलांक हार्ट अटॅक जाल्यात
मुसलमानांक एक काळोख दिसता म्हाका कळटा काळोख म्हणल्यार दिसता कुटाम थंय आसा म्हजे वाटो आतां घर ना हांवें वस्तू लोन काडून गेलां भयणीचे काजाराक भयणी शिकपाक घरच्या कुटुंबाचे शिकपाक भुरग्यांचे शिकपाक आनी मुस्तू कारणा खातीर हांवें लोन काडला जावंक पुरो गॅरंटी रावला जावंक पुरो चिंतूना तें घडलां आतां देवान एक असली परिस्थिती आमकां आमच्या मदें हाडला सो देखून आमी कशें रावया फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें म्हणलें ही परिस्थिती आमी पॉझिटीव जावन काडूंचे अंत न्ही हे अंत न्ही ही एक परिस्थिती आयला तें वेतलें पूण आमी हें वचूंक आसा आतां आमी एक शिपार बसल्या म्हणची वादळ आयले दर्यान वादळ आयल्या तशें आमी कदुबुली जाल्यार पुरो शीप उलटें पडटा सो शिपाक आमचे तूत जावन सोडनोचो आमी बडा दीक रावन आमचें कशें आसा आमी हें पयलें दर्यो वचूंक आसा पासरोंक आसा म्हणून आमी वेचें ओके म्हाका हात पांय घट आसात मोद समा आसा स्ट्रॉंग आसा कुटुंबाचें हें आसा सपोर्ट आसा सो हांव फाटीं आयल्यार खाली मनी हांव काम करतां चडटा लोकांक बिझनेस वचचे हर एका मनशाक इतलें सामर्थ्य ना बिझनेस करचें सो दयकरून हांव बिझनेस करता म्हणून तुमचे आसले पयशे तुमी इन्वेस्ट करूंक वचचे नाका म्हणून हांवें सलाह दिवची ह्या प्लॅटफॉर्मार मुस्तून म्हणजे पेशेंट 12 लाख 13 लाख शिप्पार बोटीर आनी खंयच्या बिझनेसार घालून खायना देखून तशें करूंक वचनाकात आले पयशे एफडी इतले मोडन तांचे बायलेचे भांगर तांचे हांचे पुरो काडून तुमी काणूंक वचनाकात ह्या टायमार खाली मनी काम करात खंय म्हणिल्लें काम करा भायल्या गांवांत कशें काम करतले तुमी खंय काम जावन पुरो हांगा करूंक रेडी आसा आमचे दीस पडतो घरास सद्याक वचून दी आमचे स्थिर जावन दी पोजिशन मागीर आमी मुखार दुसरें प्लॅन करया मागीर आनी थोड्यांनी चिंता आसता कारण ह्या चिंतपाक भायर येवची ती गरज हांवें आतां तें काम केलें जाल्यार हांवें तो रांदे सुबेर केलो जाल्यार तो कारण चिंता पडना कितें चिंता पडना ह्या चिंतपाक भायर येवची ती गरज दुसऱ्यांक हांवें म्हणिल्लें होलिके करूंक वचनाकात होलसूंक वचनाकात म्हाका ताका समस्या करूंक जायना म्हाका अशें केलें जाल्यार ताका तशें करचें म्हण देवान कळना हांव हुशार तो हुशार न्ही जावंक पुरो वा हांव तितलो स्मार्ट न्ही आसतलो गणितान तितलो स्मार्ट न्ही आसतलो म्हाका जायना जावंक पुरो उलोवणें म्हणजे तितलें बरें ना जावंक पुरो सो ताजे भशेन हांवें जायचें ताणें केल्ले भशेन हांवें जायचें गरज ना आजकाल रांदय केल्लो वा तोट केल्लो मनीसय नुस्तें कमयता आनी माडयो आसात तोट आसात एग्रीकल्चर करात आमचे दीस आयल्यात आमी आतां फाटली आमी पुरा आमी होगडायला आमचे तोट आमचे गादे पुरा माती घालून आमी बिल्डिंगां केल्यात आतां आमचे दीस आयल्यात आमी तळीं कामां करीचे कित्याक ताका चड म्हत्व आत्मनिर्भर परत स्टार्ट केला सो आमकां फंड्स चड मेळटात सो आतां आमी प्लॅन करीचे त्या रितीन आमी वचोंक सगळें आमकां इजी मेळना आनी आमच्या भुरग्यांक आमी इल्लें कश्ट शिकयचे सांगचे आनी समजयचे सांगचें मात न्ही मुसलमान सांगतात अरे कश्ट मेळ अशें आमच्या काळार अशें आसलें आमच्या काळार अशें आसलें पूण आमी कांय करता भुरग्यांक पुरो दिता सो भुरग्यांक कश्ट दाखयचे अनुभव करचे आनी सांगचे आनी डॉक्टर आतां ह्या कोरोनाच्या टायमार थोडे मरणां जातात थोडीं उतर निमती मरण पावतात थोडीं पिडे निमती मरण पावतात आनी थोड्यांच्या घरांनी सडन अवचित तरणाटी दादलो स्त्री अवचित मरण पावतात आतां पयलें मरणां कशें जातालीं म्हळ्यार कितल्या लोकांक वचूंक आसलें पूण आतां खाली 20 जाणांक मात्र थंयसर वचूंक अवकाश आतां खंयच्या घरा एक मरण जालां आनी त्या मरण पळोवंक ह्या इगर्जेक कुटुंबाचे येतालीं शेजारचे येतालीं वाड्याचे येतालीं अभिमानी येतालीं मस्त लोक येतात आनी तो मस्त लोक येवन त्या घरच्यांक बुजोवन पाठयता आसतना खंडीत जावन तांकां बुजोवन मेळटाली तांची बेजार आयकत उणी जाताली तें सत पूण आतां थंयसर वाड्याच्या सकाळां वचूंक ना पयशिल्ल्यांक येवंक जायना कुटुंबाची थोडीं भर गांवांत आसात एक 10-25 जाणां मात आसात आतां एक 25 जाणांनी येवन घरच्यांक बुजयलें म्हणून चिंत्या पूण म्हाका भोगता थंयसर आतां बुजोवन मेळच्या दित्याचो सामकोय थंयसर उणो जाला आतां एक पूत एक दूय तरणाटो थोड्यांनी थंयसर मेला या दादलो मेला घोव मेला ओके त्या दाळा ते मरण पावलो जालो पूण घरच्यांक थंय बुजोवन तें मात उणें जाल्ल्यान ती घरचीं डिप्रेशनाक वेचे संभव चड आसात गीत आनी एखाद्या वेळा आसात जाल्यार आतां खंयसर तरी मरना जाल्यार आनी मुखार जावचें नाकात त्या वेळार शेजारच्यांनी ह्या कुटुंबाच्या खास मनशांनी त्या दुखेस्त कुटुंबाची कशी जतन केली आतां आमच्या भारत देशांत आमकां एक हें दिलां निर्देशन दिलां मरणाक 20 लोक काजारांक 60 लोक म्हणून हांवें म्हणचे पर्सनली काजाराक उणो लोक आसून मरणाक 60 लोक आसल्यार
एटलिस्ट एक तुवें म्हणले भशेन एक कंडोलेन्सीस वा तांकां एक उर्बा वा तांकां जिणेंत मुखार सरचेतलें एक बुजवण मेळचेतलें बरें आसतें आहलें. पूण एक 20 लोक म्हणटात मरणा कडेन वचून पूण तांच्या घरा वचून तांकां बुजवण दिवचें वा फोनार बुजवण दिवचें वा माध्यमांतल्यान म्हळ्यार एक वॉट्सॅप जावं पुरो वा व्हिडिओ कॉलिंग तें करनी बुजवण दिवची तकनीक आसा. सो तें वापरलेत. दया करून तुमी उडास दवरचें. फिजिकल डिस्टन्सिंग दवरूंक न्हय सोशियल डिस्टन्सिंग. सोशियल डिस्टन्सिंग म्हळ्यार म्हजी माय बाप गांवांत आसात, हांव सिटींत आसा. 3 म्हयने लॉकडावन 4थो म्हयनो चलता. म्हाका वचून वचो कितें म्हळ्यार लॉकडावन हांवें दिवन वचो. पूण म्हाका वता हांव सेफ आसा, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. पूण म्हाका वचोंक नाका कित्याक म्हाका नीब दिता हांव सोशियल डिस्टन्सिंग. उडास दवरचें. ह्या काळार डिप्रेशन चडलां, बेजाराय चडल्या. म्हज्या घरांत मौन जालां, कोणी नात. सदां मेळची आतां कोणी येवना. तांकां फोनार उलोवचें वा तांच्या घरा वचून तांकां बुजावन दिवची. तांचे वांगडा 1 घंटो भर तांचे उलोवचें, आयकोवचें. फोना मुखार तांकां एक पुश करचें वयर. कित्याक ह्या टायमार तुमी सांगिल्ले भशेन डिप्रेशन जावपाचे चान्सीस चड. सो मस्त इम्पॉर्टंट. हांव जाल्यार एक आडलितान सांगचें आनी मरणाक चड लोक आनी काजाराक उलोवंक. कित्याक काजार ओके सेलिब्रेशन पूण दीस इज एक लास्ट मिनिटाक आमी पळोवचें. म्हाका कशें बसलें म्हळ्यार आयल्या वेळार म्हज्या परिचित मनशाची 2 मरणां जालीं. म्हाका वचूंक जावना म्हळ्यार तेंचो नियम आसलें. त्या वेळार हांवें चिंतलें आतां त्या दिसा 2 दिसांनी फोन केल्यार ते उलोवचे स्थितीर आसनात. कितल्या जाणांनी फोना म्हळ्यार सेम क्वेश्चन न्ही. आनी घरा वचोंक जायना. चडांनी घरा वचोंक जायना. लागशिल्ल्या कुटुंबांनी ओके घरा वचशीत पूण रिस्क काडून वचचें. सो तुमी अशें जाल्यार कोणी बीन वता जाल्यार मास्क घालून सॅनिटायज करून इल्लें डिस्टन्स दवरून फिजिकल डिस्टन्स तांचे कडेन उलोवचें. वचोंक जाय कंपाउंडाचे भायर उबें रावन तांकां अशें उलोवचें तांचे कडेन. सडनली सोडून नाकात कित्याक हो टायम आपणे मस्त कठीण आसो कश्टांचो. ओके. आनी एक भारी एक गरजेचे सवाल आनी कंडिशन हाचे द्वारे आमच्या समाजात मस्त बदलाव आणण्याचे साध्यता आसा. आनी तुमी जळात क्रिएटिव्ह अवेअरनेस तुमच्यान तुमकां मस्त आसा तरी म्हाका गोत आसा मस्त कडेन टॉक दितात संपन्नमूळ व्यक्ती जावन आनी युवा मेंटल हेल्थ स्त्रियांची मेंटल हेल्थाच्या विशयान तुमकां मस्त आसा. आतां उलोवंक गेल्यार जायते आसा तुमच्या विशयी आनी एक बरें अवकाश म्हळ्यार परतून आमी हांगासर मेळया. आतां मस्त धाकटेर आसात. आतां काळजा पिडयेक तसोच म्हणलो धाकटेर आसा आमी वेता. किडनीक तसोच म्हणलो एक धाकटेर आसा ताचे कडेन वेता. दोळ्यांक तसोच म्हणलो एक सर्जन आसा. नाकाक तसोच म्हणलो आसा. कानाक तसोच म्हणलो आसा. लिव्हराक तसोच म्हणलो आसा. हाडांक तसोच म्हणलो अशें जायते. पण तांचे कडेन वेता आसतना आमी एक शिदा काय म्हणटात दैरान अर्द्या मुखार दिल्ले म्हणल्यार वेता अपॉयंटमेंट काडून घेता. पूण कशें हार्टाची पिडा आसा, किडनीची पिडा आसा, हाडांची पिडा आसा तशेंच मोतीची ती एका तराची एक पिडा. न्हयंगी ती ह्या पिडये परस व्हडली पिडा न्ही. थोड्यांनी चिंतचें कशें आसा की म्हळ्यार ती मोतीची पिडा म्हळ्यार भयंकर व्हडली पिडा, तो व्हडलो अपराधी अशें म्हळ्यार त्या एका चिंतपान चिंतचें आसा. आनी कोणाकी मोतीची पिडा आसा ती सोडावत आतां मनोतज्ञा कडेन वचूंक भियेतात. कारण एंत आतां तो काले चिंता पडना, त्या काले चिंता पडना. तांणी पळयल्यार कालें जायत आतां वचून सगळ्यांक सांगता पडना. म्हणजे असली एक भिरांतेन थोडी मनोतज्ञाक भेटनासतना रावल्ले आसा. तितलें मात न्हय आसता. एक मनोतज्ञा कडेन एक फॉर एग्जाम्पल तुमचे कडेन अपॉयंटमेंट काडून गेला जाल्यार तो एक पेशंटाक घेवन येता आसतना तो अशें करून येता म्हळ्यार कोणी पळयतात की ना गी म्हणून. आनी एकदा ती तुमकां तांचे नेक्स्ट नंबर येता राखून रावल्ले कडेन ताच्या मतींचें चिन्ह आसता तसं देवा कोणी आतां वळखीचे हे ना जाल्यार पुरो म्हणून. हें हांव कशें सांगता म्हळ्यार हांव आयिल्ले वार एका मोतीच्या पिडीक संबंद जाल्ल्या एका फॅमिलीक घेवन हांव मनोतज्ञा कडेन गेल्लो. तुमचे कशें न्ही आयला ओके तज्ञा कडेन गेल्लो. म्हजें सांगात आयलें. हांवें ताका समजयलें या तांचो कालें आसा हांव येता न्ही म्हणून. म्हाकाय म्हणलें तर तूं येता काय हांव येता या म्हणलें. तशें त्या क्लिनीक कडेन पावलें. क्लिनीक कडेन पावतना तांची दिश्ट भितर पडली. पळयतना तांच्याच एक वळखीचो मनीस थंय बसोना. नाका नाका फाटी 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 म्हणलें कालें म्हणलें ना आमच्या वळखीचो एक मनीस थंय आसा नाका नाका म्हणून. मागीर थंयसर कशें समजयल्यार त्या परिस्थितीर हांवें वत्ताड करूं ना ती भितर येवंक आयकुना. पाटी आयली. मागीर आनी एका दिसा अपॉयंटमेंट घेवन त्या डाक्टराक ताका व्हेलें. पूण हांवें तांकां घरा आयल्या उपरांत अशें इतलें म्हळें कितें घाला तितलें
मागीर तो वळखीचो तो आतां सारका कळ्ळें जाल्यार तें सगळ्या गांवाक कळ्ळें बरें तें म्हणलें देखून हांव इतलें ताका जाप दिली तुमी कशें म्हणलें तर तो ते येवन काल्यार बसला तुमचे बरें तर ताकाय समस्या देखून तो आयला न्ही तेवूय नेक्स्ट टायम येता ना आराम से आनी आतां ते घरचो एक व्यक्ती एकदम वापर आसा ओके आतां आनी एक थोड्यांची चिंता आसता आतां फॉर एग्जाम्पल हांव तुमचेच दिता आतां तुमचे कडेन मस्त लोक येता ते हांव जाणा हजार लोकांक तुमचे द्वारे बरेंपण जालां जाते आसा देवाक गर्ग आनी मस्त परगांवांत जावन आयलो जायतो तुमचे थंय परगांवांत तुमी सीट करते आसात आतां ही एक चिंता पासून बरो फॉर एग्जाम्पल आमच्याच गांवचे विशय उलया आतां उडपी डिस्ट्रिक्ट ऑर आमचे सावथ कन्नडा डिस्ट्रिक्ट आतां मस्त जाणां तुमची एक वळख आसा आतां मस्त मोती चिंता पासून बरो डॉक्टर कॅरोलिनाची आमकां बरी वळख आसा आतां कशें हेचें विशेशेन गेल्यार आतां आमचे उपरांत कळटा कोण ना की कोणाकडेन सांगात घे म्हणून ही एक सूख अभिप्राय कोणी आतां धाकटेरा कडेन चेलून वचो म्हणटात आनी एक सतत गजाल कितें म्हणल्यार धाकटेर ताचे आयिल्ले पेशंट आनी एकल्याकडे सांगूंक वचना आनी ही मोतीची पिडा एक फार सामान्य पिडा देखून ह्या विशयान इल्ले विस्तार एक कळ्ळे डॉक्टर करून दिलोय म्हाका सो आमी चिंचे तुमी सांगिल्ले भशेन करेक्ट तुमी सांगले मोतीची पिडा एक दुसरी पिडा आसले भशेनच परमनंट कांय न्ही टेम्पररी आमी कितले बेगीन माहेत काडून सलाह काडून ट्रिटमेंट काडटा जगते तितले बेगीन बरी जाता खंयचीय ट्रिटमेंट परमनंट न्ही ट्रिटमेंट थोडी चिंचे आतां काडल्या लायफ लॉंग गी ना आनी थोडे म्हणजे आसा ट्रिटमेंट काडल्यार आमी अशेंच कोणना ना आनी हर एका डॉक्टराची ट्रिटमेंटची रीत उलोवची रीत विंगड आसता देखून एका डॉक्टरातून आनी एका डॉक्टराक मस्त व्यत्यास आसता थोडे डॉक्टर मस्त उलयतात थोडे डॉक्टर मस्त वखदां घालतात समस्या आसले प्रमाणे तांचे चिंतिल्ले प्रमाणे घालतात सो दया करून तुमी एका डॉक्टराशीन गेल्यार आनी एका डॉक्टराशीन तुमी कंपेर करचें न्ही ताणें अशें घालें आनी कित्याक तशें घालें म्हणून डिफरन्स आसता ओपिनियन तुमी 4-5 सलाहे काडून ताचे विमर्श करून ताचेर बसून चिंचे नियाळ करची गरज ना तुमकां मोतीक समाधान जाल्यार पुरो तिसरें थोड्यां चिंचे वखद काडून लक्षणां किडनीक वता आमची वखदां खंयची किडनीक वचनात थोडे फावटी पेन किलर्स थोडे डॉक्टर दितात पेन किलर दुखीचे ते मात किडनीक येतात आमचे गुळयो किडनीक वचनात आनी कळंक मानसीक तज्ञाकडे गेल्यार म्हाका मानसिका पिडा आसा हांव पेशंट म्हणून सॉरी आमचे कशें येवनच्या मनशांक आमी पेशंट म्हणना कित्याक म्हळ्यार मस्त जावन तुमी पळोवनचे आतां हे प्रोग्राम पळोवनचे मस्त विक्षक तुमकां गत आसा म्हणजे क्लिनिकाक आयल्यार वखद काडून कोण आनी तांचे कुटुंबाचो कोण म्हणून कळना म्हळ्यार तितले नॉर्मल आसा आमी पुरा मस्त डॉक्टर आसात मस्त लॉयर आसात जज येतात पुलीस असतात टिचरां प्रिंसिपल घर कामाची आनी पाद्रेब सिस्टरां सगळ्यांकी समस्या आसात तेंच म्हणून हांव अपेक्षिता समस्यांतलो कोणी ना 80% लोकांक समस्या आसल्यार येवनचे आमचे कशेन बरी 8% मात बाकीचे लोक आमचे कडेन येवंक नरगता रातीक येता आमी तुमच्या क्लिनिकाक येना थंय तो मेळटा वो मेळटा तुमी सांगिल्ले भशेन आमी दुसरे कडेन खंय म्हण येत गी तुमच्या घरा येत गी तशें आनी तुमी आयल्यार आमचे कडेन तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमी विशय कळोवंक नाका जाल्यार आमी सांगूंक वचना कॉन्फिडेन्शियलिटी तुमचे कडेन एक सुरे उलयल्यार दुसऱ्या भायल्या लोकांक तुमी सांगात आयिल्ल्या फ्रेंडाक या तुज्या आवयक वा तुज्या बायलेक वा घोवाक ही आमी विशय नाका जाल्यार सांगूंक वचना तितलें कॉन्फिडेन्शियल तुमी एकलो आयल्यार तुमच्या घरच्यांक आपोवन हाडचें म्हणून गरजी ना कित्याक कॉन्फिडेन्शियलिटी पण सकाळी कोणी फोन करून विचारल्यार XYZ तुमचे कशें आयिल्लो ताका कळ्ळें समस्ये आमकां सांगूंक अधिकार ना तितलें कॉन्फिडेन्शियल पुलिसां कडेन लॉयरां कडेन आमकां सांगूंक अधिकार ना तुमची ओपिगे नासतना सो तितलें कॉन्फिडेन्शियलिटी आसतना तुमी भिवची गरज ना की तुमचे मोतीची समस्या हांवें म्हळें समस्या हर एका मनशाक आसता सगळ्या कडेन सांगल्यार तुमकां शेजारच्या कडेन सांगल्यार पण सगळ्या न्यूजपेपर येता म्हणून देखून कोणाक पात येवचें कोणाक सांगचें कोणाची सलाह घेवचे म्हणून अशें एक गोंधळ आसतना तुमी सलाहदाराकशीन वचा डॉक्टराशीन वचा सलाह दिता खंय वेचें डायरेक्शन तो दिता बेस्टरी टेस्ट करून स्कॅन काडून हांगा दूख आसल्यार ती दूख कंटिन्यूस आसता हांव स्कॅन करता ECG करता पुरो करता 6 म्हयने रिपोर्ट्स करनासा कांय मेळना मागीर गोत्ता डॉक्टर सांगता आरे तुवें डॉक्टराशीन वचचें खाली म्हाका पिशेंगी त्या डॉक्टराशीन अशें पिशेंगी म्हाका हांव वचना पूण हांव सफर जाता हांव कश्ट जाता दुडू येता जाल्यार म्हाका डॉक्टराशीन वचूंक नाका
ते अभिप्राय आमी चेंज करूंक आसा. ताका मदें उलयता डॉक्टर आनी एक थोड्यांक म्हणचें आसा म्हाका खाली कावन्सिलींग मात पुरो म्हणचें आसा. हय, सो ते एक चूक समजली. हय. आतां त्या मनशाक कितले काले समस्ये कितले खंयचे अंतर आसा, खंयच्या लेवलाचे प्रॉब्लेम आसा आनी खंयच्या लेवलाचे ट्रिटमेंट जाय तें तीर्मान करचें डॉक्टरान मात. थोड्यांक गोंधळ आसता कोणाक कशें वेचें, कावन्सिलरा कडेन वेचें गी, सायकॉलजिस्टा कडेन वेचें गी, सायकॅट्रिस्टा कडेन वेचें गी. हांव सायकॅट्रिस्टान म्हणचें न्ही, पूण हांवें इतल्यान सांगचें कसलेय समस्या आसल्यार सायकॅट्रिस्टा कडेन वेचें बेस्ट. कित्याक म्हळ्यार सायकॅट्रिस्ट तो कावन्सिलींग करता, थेरपी करीत, मात्री दिवेत आनी उरलें बीत. आनी ताका बगल्यार ताका स्पेशल कावन्सिलींग जाय, ताका दुसऱ्या कडेन गायडन्स दिवची एक हें आसा कळ्ळें, ही इज जस्टिफायड, ही इज क्वॉलिफायड. पूण थोडे फावटी हांव कावन्सिलिंगाक मात वता, म्हाका तुमचे कशें येवन खाली कावन्सिलींग पुरो. हांवें म्हणजे थोडे फावटी हें आंगडेन दिवन हॉटेलांत दिवन सांबार मात पुरो, चटणी नाका व्हडले भशेन न्ही. सो ताका सूख कालें जाय पडलें, जोगतें कालें बेस्ट त्या भुरग्याक जावं पुरो वा वडिलाक जावं पुरो, तें आमी तीर्मान घेता. भरोसान तुमी येतात, भरोसो दवरून वेचें. ओके, खंडीत जावन बरे म्हज्या सवालाक तुमी जाप दिली. मोगाळ विक्षकानो, डॉक्टर कॅरोलिन डिसोजा वडोलतावन जायतें उलयली, पूण उलोवंक गेल्यार आनीकय उलोवचें तितलें तिचे लागीं आसा. आनी एक मस्त अणभव तिच्या उलोवण्यांत आमी सगळ्यांनी पार केलो. आनी जें कितें आज ती उलयल्या, कितें आमकां तिणें माहेर दिल्या आनी आमी बेजानवाय जोडल्या, ती खंडीत जावन एका व्यक्तीक कुमोक करूंक आमकां मस्त पुरो अशें म्हूण म्हाका भोगता. जर तर एक व्यक्ती असल्या समाजांत आसा जाल्यार खंडीत जावन ताका बचाव करूंक आमच्यान साध्य आसा आनी ही माहीत मस्त पुरो. त्या देखून म्हाका आमच्या समाजांत असले कोणीय मनीस आसा जाल्यार शिदा वचून उलोवंक जायना जाल्यार एका व्यक्ती मारिपात वचून अशें म्हणून आनी खंडीत जावन ताची भलायकी फाटी हाडचे प्रयत्न करूंक आसा. नातर तो हो संवसार सांडून गेल्या उपरांत डॉक्टरान सांगलें बरी आमी सुरसुरोन कांयच फायदो ना. आनी हांवें आतां आखरेक उलोवचें तर एक सांगणी अशी आसा, आमचो हात आमच्या माथ्या वयर. हें आमी जायत्या मलगड्याच्या तोंडांत आयकलां. सो अर्थ हांवें सांगचें म्हणून ना, फाल्यां सकाळीं तो पावता कोण ना, वो पावता कोण ना, आमी चिंतचे नाका. पयलें आमचे लागीं कितें कॅपेसिटी आहा ती उपयोग करया. त्या देखून जर तर आपणातय ह्या आपल्या कुटुंबाच्या सांद्यातय ह्या मोगाच्या मनशातय जर तर असल्या पिडेची लक्षणां दिसून आयिल्लीं तर दाव्याकी पळोवचें नाका, उजव्याकी पळोवचें नाका. शीदा आमची नदर आसूं दी मानवतज्ञातय. शीदा आमी धैर्यान मेट काडया, मानवतज्ञा लागीं या आनी खंडीत जावन देवाच्या कृपेन तो एक बरी सलाह दिता आनी वखद दिता आनी खंडीत जावन आमकां आमची बरी भलायकी फाटी मेळटा. तें सत जावन आसा. त्या देखून आजूच ती एक आमी घट्ट निचेव करया. मोतीची पिडा म्हळ्यार ती एक सक्कड पिडे वरी एक पिडा, ती पिडाय म्हणूंक जायना, सक्कड पिडे वरी ती एक सामान्य पिडा म्हणून आमी चिंतया. उरल्या जात्रा गेल्ले बरें बिंदास हरदें दिवन म्हणलें बरी आमी मानवतज्ञ लागीं या. फाल्यां सकाळीं बरें जाल्यार आमकांच बरें, सो पाड जाल्यार आमकांच पाड. त्या देखून आज डॉक्टरान कितें सांगलां मानवतज्ञा भेटच्या विशीं तें आमी सारकें मोतींत दवरया. बरें डॉक्टर, आज मस्त खुशी जाली. आमच्या जायत्या विक्षकांक मस्त माहेत तुमचे तावन मेळ्ळी आनी म्हाकाय मस्त माहेत तुमचे तावन मेळ्ळी. खंडीत जावन तुमचे जे कितें जागतेर जावन वावर करतात तुमकां फुरसत उणी. व्हडलूच पळयलें तुमकां वयर फोनां येवनात जाल्यार सामाजीक बरेंपण जावचे खातीर तुमी एक बरो वावर करते आसात आनी तुमचे लागीं तो सेवेचो स्पिरीट दर म्हण दिसता. आज व्हडा मोगान आमच्या समाजाचेर हुस्को दवरून हांगासर येवन इतली माहेत आमकां दिल्ल्या खातीर तुमकां सर्व विक्षकाच्या नांवान आनी कार्मेल किरण चॅनलाच्या सर्व शिबंदीच्या तर्फेन हांव तुमकां काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणून तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आयकल्ल्याक. आनी आज सांगिल्लें आमी दोगांयनी डिस्कस केल्ले विशय आमच्या जिवनांत आमी एप्लाय केल्यार मस्त बरें जाता, आमचो समाज बरो जाता. आमी उडास दवरचें हर एका मनशाक एक मिसांव आसा. सो तें मिसांव खाली पाद्रेबांक आनी सिस्टरांक आनी डाक्टरांक आनी तांकां मात न्ही, आमकां हर एकांक एक मिसांव आसा. आमकां आनी आमच्या हेरांक आमी हेल्प कुमोग करची.
सो ती खूब मोकले रितीन पयशे आर्थीक रितीन मात्र नाही आसता आमच्या आमच्या हास्कुल्या तोंडांत आमच्या उलोवण्यांत आमच्या बऱ्या करण्यांत आमच्या बक्षाण्यांत आनी आमकां कांय सहाय करूंक जाता तांकां डॉक्टराक व्हरूंक जाता आमी तें करचें वा तांकां एक आमचो बूस्ट दिवंक जाता तें दिवचें सो तांकां धैर्य दिवन व्हरचें जाल्यार तांचें कुटामी बरें उरता सो एक मनीस बरो जाल्यार तांचें कुटाम बरें जाता सो एक कुटाम बरें जाल्यार आमी सगळ्यांक संतोश आमचेर सगळ्यांचेर बेसांव आसतात सो म्हाका बारी संतोश आज म्हाका अवकाश दिल्ल्याक आनी देव बरें करूं.